वाहनाची म्हटल्यार आताच्यान स्टार्ट करता म्हणजे गाडी पयली थंय पावोंक जाय आनी ते मागीर तेंचे सगळी म्हणजे पयली मेन म्हटल्यार प्रॅक्टीस जाय कित्याक प्रॅक्टीस नाशिल्ली म्हाका पयली फर्स्ट ऑफ ऑल हांव फर्स्ट टायम डायरेक्ट ट्रेनींग नासतना हांव लेफ्ट हँड ड्रायव्ह गाडी चलयली सो तेका मातशें म्हणजे एक दीस वतले शिकपाक गव्हर्मेंटान सपोर्ट दिला म्हाका सो स्पेशली म्हणजे हांव सगळ्या मेळोनूच गेल्लो सो आतां फुडें सपोर्ट जपानाक पळय कशें कितें तें हे जातकूर म्हणजे फायनल राउंड थंय पळोवपाचें कशें कितें तयारी तर जिखली जाली जाल्यार हांव एशियाचो चॅम्पियन जातलो तुवें ओवरऑल आतां इंडियाच्या रॅली म्हळ्यार आपलें नांव कितें तें दाखयलें एक प्रायवेटियर एक ल्हानशा स्टेटींतल्यान येवन तुवें आतां टॉपा मदीं जागो मेळयला हाजे फाटली कितें तुजी ओवरऑल भावना म्हाजी भावना म्हटल्यार म्हाजी एक ड्रीम आशिल्लें की हांव WRC चलोवचें म्हणून सो तरी WRC चलोवंक नासा ते WRCची कार तरी मेळ्ळी म्हाका चलोवपाक फुडें एशिया चॅम्पियन जाल्यार तुका WRCन एंट्री मेळटली शुअर डेफिनेटली सगळे गोंयकार हाचे खातीर तुज्या सक्सेसा खातीर शुअरली प्ले करता थँक्यू पयलीं सांगिल्लें हांव रेस ही जिखतलो म्हणून पयलीं कॉन्फिडन्स आशिल्लोच म्हाका कित्याक ती गाडी तशी आशिल्ली पूण कॉम्पिटिशनूय तशें बरें आशिल्लें खूब जाण सो वामसीक लागून हांव हांगा पावला तो एक्चुअली नंबर 1 इंडियेचो ड्रायव्हर आसा इवन तेणें भायले खूब रॅली केल्या सो तो एक्सपिरियन्स मनीस म्हणटकूच तेणें म्हाका खूब सपोर्ट दिला सो खूब बरें दिसता म्हाका 1 by 1 आनी सपोर्टूय बरो आशिल्लो आनी आमचे इंडियेच्यान म्हणजे ऑलमोस्ट 150 लोक येयल्ले सपोर्ट करपाक सर्विस टीम कशी कितें आशिल्लें ट्युनिंग आनी सगळी युरोपच्यान येयल्ली आउटसायड म्हणजे इतलो बरें आशिल्लें सर्वीस की सगळे नव्या भशेन शिकोवंक मेळ्ळें म्हाका इवन आमचे लेफ्ट हँड ड्रायव्ह कार फर्स्ट टायम चलयले हांवें तरी आनी सगळे म्हणजे सर्वीस टीम म्हटल्यार इमिजिएटली कितें आसूं ते कंप्युटराचेर रोखडेच सॉल्व करताले पयलीं म्हटल्यार म्हाजो बॅकबोन कोण जो म्हाका सपोर्ट केला तेका कित्याक तेणें म्हाका 4 व्हील ड्रायव्ह कार दिल्ली ते व्हडल्या कॉम्पिटिशनाक लागून सो ती INRC WRCची गाडी ती एक्चुअली स्पेशली आमची दुबयच्यान डायरेक्ट इंडोनेशिया इम्पोर्ट केल्ली सो तेका लागून म्हणजे खूब एडवांटेज मेळ्ळी म्हाका म्हणजे ह्या रॅलीक लागून आनी बरे भशेन म्हणजे स्टेजीसारची भरपूर डिफिकल्ट आशिल्ल्यो पूण म्हाका पयलीं फिनीश करपाचें आशिल्लें फर्स्ट डे इतली डिफिकल्टी तुवें हाज्या पयलीं केन्ना पळयल्ली म्हणजे इतलो पावस आनी तो स्लज आनी इतली ना केन्नाच ना म्हणजे आशिल्ली पूण इतल्यो ना इतल्यो म्हणजे स्टेजीस सामक्यो नॅरो आशिल्ल्यो त्यो म्हणजे कंप्लीट करपाक म्हणजे फक्त स्लीप जाताली गाडी खंयच्या कॉर्नराक त्यो आमकां सांबाळून हें करचें पडटा सो प्रमाणे